महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पजूदारा बापा तुझे एकल्यास पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर बापाची वळख तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता. सर्वेस्परा सर पजूदारा देवा तूं आदी आसुल्लो आतां आसाय सदांकाल तूं जिवन आसाय तुजी व्हड राज पदवी तूं हातीन घेवन तूं राजवड चलोवंक लागलाय देखून सर्वेस्परा आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता. वय बापा संवसार असो तुवें म्हणजे मनशाक असो असोय मोग केलोय तुजे एकल्यास पुताक आमच्या पासो तूं ह्या संवसारांत तुवें ओपून दिलोय. वय सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर त्या मोगा वरवीं आज त्या मोगान जिवन तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या खातीर सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. तुजी कृपा तुजी दया तुवें आमकां लाभयल्याय न्हय आमच्या बऱ्यापणा वरवीं बगार सर्वेस्परा तुज्या बऱ्यापणा वरवीं सोम्या आज आमी जिवंत आसा. वय सोम्या तेंचे तुजे उतार आज आयकत आसतना वर्तो मोग ती दया आमकां तूं वाळोवंत आसाय. वय सोम्या ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय तुज्या पान तळा त्या तुज्या कृपेच्या सिंहासनार बसचें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. बापाच्या उजव्या तूं बसून आसाय आनी तुज्या सांगाता बसचें भागी तूं आमकां दिताय. तुज्या उतरां मुखांत जाणवाय ही सतां तूं आमकां उगडा बी करताय सर्वेस्परा ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या ह्या वेळार तुजें उतर आतां आमी आयकूंक वता आसतना आमकांच तुज्या मुखार आमी दवरता. खलतेपण आमीच तुज्या मुखार खलतें जाता कित्याक तूं खलत्यांक वर्तो करचो देव तूं जावन आसाय. वय सोम्या तुजें उतर आतां आयकत आसतना सोम्या ही तुजी पदवी तुजी सकत तूं आमचे ते हर एकल्या तूं घाल. तुजें उतर धैर्यान तें प्रगट करूंक धैर्यान तें आयकूंक वाचूंक आनी ते आमच्या काळजांत भागोवन दवरूंक तूं आमकां कृपा दी. वय सोम्या ह्या हॉलाच्या उजव्या मुखल्या फाटल्यान दाव्याक तुजे देवदूत आमकां वेडो घालून तुवें बसयलो तो पवित्रत्म मजतदार धैर्याधिकत्म परत आमचें तें धाड आनी तें धैर्यांत उतर स्विकार करून तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. जेजूक सत मानतेली आनी जेजूचेर विश्वास दवरतेली ती जेजू सवें मोगान जियेतेली आनी ताणें विसून काडलेल्यांक ताची कृपा आनी दया लाभतेली. जेजू थंय जिवंत क्रिस्ता थंय ती कृपा जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सांत पावल लोकां खातीर मागता. एफेसियन 6:23-24 सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 6 वळू 20:3 आनी 20:4 एक पटी आमी आयकुया. देव बाप आनी सोमे जेजू क्रिस्त सकड भावा भयणीक विश्वास शांती आनी मोग दिवं आमार मोगान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो मोग करतल्या सकटांक सोम्या जेजूचो मोग करतल्या सकटांक देव कृपा लाभो. कोणा कृपा लाभो? क्रिस्ताचो मोग करतल्या सकटांक देव कृपा लाभो. आनी इस कृपा मोगाच्या भावा भयणीनो आनी खंयची कृपा ना देखून देवाचो मोग आमी जाणा जाता आसतना आमचो मोग कांयच न्ही कोयर आमचो मोग कोयर ताच्या मोगा मुखार. देखून पळया बापाचो मोग पळया कसो ताणें तो रुजू केलो. जुआंवचो शुभ वर्तमान आवस्वर 3 वळू 16 जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की म्हळ्यार कितें मोगाच्या भावा भयणो तुजो आनी म्हजो म्हणजे हर एका मनशा कुळाचो हर एका मनशाचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक. ताका सत म्हणटल्या देखून वडून आमी आयकले वय मू कोण जेजूक सत मानता कोण जेजूचेर विश्वास दवरता तो मोगान म्हणजे जेजूच्या मोगान जियेतलो आनी ताका कृपाय मेळटली दया मेळटली. कितें मेळटली? बाठी न्ही कुरपण न्ही कृपा. आनी कृपा म्हळ्यार कोण कितें खंयसरी मेळटा गी धरूंक हाडूंक मेळटा गी. कृपा म्हळ्यार जेजू मोगाच्या भावा भयणो असोय ताणें मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो
ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक जेजूक सत म्हणटल्यांचो कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कोणाक दाखा ये उडास दवरचे म्हाका ताका सत म्हणटा हांवें ताका सत मानी जाय आनी हांव ताका सत म्हणटा म्हणजे जेजूक ताका म्हळ्यार मुस्तासात ताका मुस्तासात ते न्ही ताका म्हणजे जेजूक हें चिंता बाडी जाय आनी खंयचेय चिंताप न्ही केवळ सोमी ताका सत म्हणटल्याक सश्नाचें जिवीत मेळटलें जर तर तूं जेजूक सत मानताय तूं मोगान जियेताय ताच्या कोणाच्या मोगान जेजूच्या मोगान हें एक उडास दवरी जाय काल आमी आमचो एकामेकाचो मोग केल्यार मात्र पावना ताचो मोग करतना ताच्या मोगांत आमी रावतले आनी ताच्या मोगांत आमी रावतना कित्याक ताणें आमकां विंसलां आनी कोणें आमकां विंसूंक ना संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्ताचंय ताणें आमकां विंसून काडलां आनी त्या जेजूचेर आमी विश्वास दवरतना तें सश्नाचें जिवीत आमकां मेळटलें तुवें खोरें कोणून पिक्कासान खोंडून खोऱ्यान माती ओडून मिरसांग कर खणग्यो कर तुका तें सश्नाचें जिवीत मेळचें ना पोटाचें जिवीत पोट भरतलें आमचें पूण हें सश्नाचें जिवीत जेजूक वळखल्या थंय आसा मोगाच्या भावा भयणीनो ताचो मोग नियाळटाना ताचो मोग आमी चिंतना न्ही ताच्या मोगा व्हरता दुसरो मोग आसा की जेजूचो मोग मोगाच्या भावा भयणो व्हरतो मोग अपरिमीत मोग तो ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ನಿತ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಪ್ರೀತಿ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನನ್ನನ್ನು ಪೋಷಿಸಿದೆ ನಿನ್ನಿಂದ ನಾನೆಷ್ಟು ದೂರಾದರೂ ನನ್ನನ್ನು ನೆನೆಸಿರುವೆ ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಇಸ್ರಾಯೇಲರ ಹಕ್ಕಿನಲ್ಲಿ ಪಾಲಿಲ್ಲದವನು ಅಬ್ರಹಾಮರ ವಾಗ್ದಾನಲಿ ಪಾರಶದಲ್ಲದವನು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ಹೆತ್ತಿರುವೆ ಇದೆನ್ನ ಭಾಗ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ರಾಜಕ್ಕೆ ವಾರಸನಾದೆನು ಇದೆನ್ನ ಪುಣ್ಯವೂ ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಕ್ಷಮೆಯ ಮಳೆಯು ಸುರಿದರೆನು ಆಶ್ರಯ ನೀನಿರಲು ಲೋಕವೇ ಎದುರಾಗಿ ನಿಂತರೆನು ನೀ ನನಗಿರಲು ಶಿಲುಬೆ ಮಾರ್ಗದಿ ಸಾಗುವೆನು ನಿನ್ನನ್ನೇ ನೋಡುತ್ತಲೀ ಶಿಲುಬೆಯ ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ಭವಿಸುವೆನು ನಿನ್ ಪ್ರೀತಿ ನೆನೆಯುತ್ತಲೀ ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಕಣ್ಣೀರಿನಲೆಗಳು ತಾಕಿದರೆನು ಆನಂದದಿ ನೀರಲು ಶತ್ರು ಸೈನ್ಯವೇ ಮುತ್ತಿದರೆನು ಯೇಸು ನೀನಿರಲು ನೀನಲ್ಲವೋ ನನ್ನ ನಾಯಕನು ಧೈರ್ಯದಿ ನಡೆಯುವೆನು ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಈ ಲೋಕವನು ಗೆದ್ದೆ ಗೆಲ್ಲುವೆನು
ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ, ನಿತ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು, ಪ್ರೀತಿ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನನ್ನನ್ನು ಪೋಷಿಸಿದೆ. ನಿನ್ನಿಂದ ನಾನೆಷ್ಟು ದೂರಾದರೂ ನನ್ನನ್ನು ನೆನೆಸಿರುವೆ. ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ. कोणासमोर शाश्वत? जेजू समोर, देवा समोर तो शाश्वत मोगू. त्या मोगाक आमी कांयच वाट दिवंक जायना. मोगाची आमची सगळी जिणीच आमी दिल्या रे. कसो सांपावल पळय ह्या मोगा विशयांत उलयता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी कितले वायट केल्या रे, कितले खोटी जिणी जियेल्या रे, देवाक विरोध केल्या रे. देव आमचो मोग करता, जेजू आमचो मोग करता. देखून त्या मोगांत रावच्या खातीर पळया सांपावल सांगता रोमाकारान बरोवन सांपावल सांगता आवास्वर 9 वळू 25 आमी आयकुया. रोमन 9:25. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसा. बरयला होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत. होसेया प्रवाद्याचे पुस्तक आवास्वर 2 वळी 1 कितें बरयला एक पुढे आयकुया. पळया होसेया चॅप्टर 2:1. इस्रायलितांची संख्या मेजूंक वा गंती करूंक जायना ते दर्याचे रेवे परी जातली. दर्याच्या रेवे परी आसा असली काकुळताची कुरपाताची. कित्याक अब्रामाक सांगले उतार आमी आयकला मू उत्पत्ती पुस्तकांत आवास्वर 13 वळ 16. पळया उत्पत्ती जेनेसिस चॅप्टर 13:16. पळया धुळी म्हळ्यार धरणीच्या माथ्याच्या खणा परी तुजी संतच वाडटली. म्हळ्यार ताची कुरपा पळया मोगाच्या भावा आनी भयणी. आयकुया. धरणीचे धुळी परी हांव तुजी संतत करतलो. जर कोण एकलो धरणीचे धुळीचे कण मेजूंक सकत तर तुजी संतत मेजूंकी. म्हणजे तितून मोसर सोम्यासो मोग देवासो मोग मोगाच्या भाव मेजूंक जायना. अपरिमीत अगणित ताची जाणवाय, ताची काकुळतू, ताची कुरपा, ताचे बक्षण हे अपरिमीत. आमी करचे खाली या सगळ्या भुमींतल्या एका धुळीच्या खणा तितल्या मात आमी करूंक शकता. कितलो सगळो संसार, सगळ्या संसाराचो मनीस वट्टू जाल्यार या सगळ्या संसाराच्या धुळींत मातयेंतल्या एका खणा तितलो मात्र मनीस उरले सगळे देवाचें ते जावन आसा. म्हणजे इतलो मोग. आतां वास फाटी येवन वास रोमन 9:25. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसा. म्हजो लोक न्हय आसलेल्यांक म्हजो लोक म्हणून हांव आपयतलो. वळ्या म्हजो लोक न्हय आसलेल्यांक म्हजो लोक म्हणून हांव आपयतलो. तुमी कितें ह्या उतरांत जाणू समजून घेतात मोगाच्या भावा भयणीनो. जर आमी देवातान पयस गेल्यार ताका देवा सरशी हाडची, म्हणजे जेजू सरशी हाडची ताका बोळ आसा की ना, सकत आसा की ना. आमी देवातान पयस गेल्यार आमकां तो वळखता की ना. ताचे ताणे विंचून काडलेली केदींच ताचे तान पयस सराना म्हण तो जाणा आसा की ना. ह्या संवसारान कश्ट अनवरां दगदळी आमकां आसा जाल्यार सांपावले परी आमी धैर्य घेवंक तयार आसांगी. खंडीत आमकां जाता मोगाच्या भावा भयणीनो. वो मोग आमकां ताचे थंय वडता. तो वो देवाचो मोग, वो जेजूचो मोग आमकां वोण हाडता. वसनाका म्हळ्यार लोटून म्हणी हांगा भितर घालता. वो असलो मोग सोम्यासो. ह्या मोगाक कोणेय कितलेंय तुका सांगल्यार न्ही, आयकल्यार न्ही, कोणेय तुका कितें म्हळ्यार तुका तें फाटी सरूंक जायना. म्हाका जायना. ह्या म्हज्या मोगातान हांव खंयसरी म्हाका फाटी सरूंक जायना. हांव हाचे पयलें सांगलां. कित्याक म्हळ्यार असलो मोग आजून पर्यंत कोणे केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाजो कोणे दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणे केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाजो कोणे दिल्लो ना. कोणूच दिवंक शकना आनी कोणूच करूंक शकना. देखून पळय म्हजें पाताक जेजून धुवन नितळ केलें. शिकोण जावन आसा. म्हज्या फाताक जेजून धुवन नितळ केलें. जर जेन्ना तुका आनी म्हाका जेजू नितळ करता, कोणाचें कितें आयकुची गरज आसा गी मोगाच्या भावा भयणीनो. जर जेजूनच तुका नितळ केला, जेजून तुका म्हणला हो म्हजो मोगाचो पूत म्हूण तुका सांगला जाल्यार, वो ताळो तुवें आयकला जाल्यार मागीर तुवें दुसऱ्यांचो ताळो आयकुची गरज पडटली गी. म्हाका पडना, म्हाका शिकप ना.
म्हाका तरबेती ना. हे PhD म्हणटा ते फिलॉसॉफी म्हणटा हांव आयकता मध्ये खा आले म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. बायबलाची शिकवण म्हाका ना. कोणेय म्हज्या मुखाले आनी म्हाका कांय सांगूंक ना. अशें सांग तशें सांग म्हण म्हज्या आत्मसफादराबांनी म्हाका सांगूंक ना. ह्या म्हज्या भावांनी म्हाका सांगूंक ना. जाणून आसलें म्हाका सांगूंक ना. कितें देव म्हाका पवित्र पुस्तकांत कितें म्हाका दिता, जितलें म्हाका सोसूंक जाता तितलें म्हाका जेजू दिता. हांवें म्हज्या जेजूचेर मात्र विश्वास दवरला. म्हाकाच्या भावा म्हण जेजून उतर सांगला, तूं जर तर म्हाका सत म्हणटाय, म्हजेर तूं विश्वास दवरताय, साश्टाचें जिवीत तुका आसा, ताणें बसयलां. जर हें आमी खरें नांव उपरांत सगळें करता तर व्यर्थ जातालें. म्हाकाच्या भावा आनी भयणी, जर पयलें जावन आसा वो मोग नियाळ करा. कितें वाचलें? म्हजो लोक न्हय आसलेल्यांक, म्हजो लोक न्हय आसलेल्यांक म्हजो लोक म्हणून हांव आपयतलो, आनी हांव मोग करिना तिका म्हज्या मोगा म्हणून हांव उलो करतलो. आनी तुमी म्हजो लोक न्हय म्हणून तांकां सांगलेले सुवातेरच जिवंत देवाची भुरगीं ह्या नांवान तांकां आपयतले. जिव्या देवाक हांव सेवता, ताचे थंय हांव जियेता. सोमी म्हणटा हांव निर्जिवीत, मरणाचेर पूर्ण जायत वेल्ले. जो मोजे थंय जियेता, ना ताका बेमरणाचे. जिव्या देवाक हांव सेवता, ताचे थंय हांव जियेता. सोमी म्हणटा हांव समाधान, समाधान ताका लाभता. जो मोजो मोग परगडता, तो सर्गी येवन पावतलो. जिव्या देवाक हांव सेवता, ताचे थंय हांव जियेता. कोणा थंय जियेताय? सम्या थंय तूं जियेताय तर ताचो मोग तूं जेतय, ताची काकूळ तुजी, ताची दया कृपा सगळी तूं जेतय. म्हजे थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, असलो मोग आनी कोणी दिवंक शकना. कितें म्हळें? म्हज्या मोगा म्हण तुमकां आपयतलो म्हणटा पळय. आनी हांव मोग करिना तिका म्हज्या मोगा म्हणून हांव उलो करतलो. म्हज्या मोगा कोण म्हणटा? म्हज्या मोगा तुमी घरांत कोणी आयकलां गी? मोगा अशें आपयनात गे, आपयतात. हांव आयकलां. आमगेर आपोवना. सुमार जाण आगला मोगा ये, हांव चिंता मोगा ये म्हणटा. गो बायले सांगता मोगा ये म्हणून. आनी कोणाक हांगा जेजू कितें म्हणटा? तुकाय म्हणटा, म्हाकाय म्हणटा, आनी ताका सत म्हणटा. ताका स्विकार केल्या सगळ्यां तो म्हणटा मोगा मोगा म्हज्या जेजू, सदांच तुजो मोग हांव करता. दैवीक मोगा म्हज्या जेजू, सदांच तुका हर्शिता. मोगा मोगा म्हज्या जेजू, सदांच तुजो मोग हांव करता. दैवीक मोगा म्हज्या जेजू. असलो मोग मोगाच्या भावा भयणो, तो मोगा म्हण आपयता. देखून पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेल्या ह्या संवसारांत जायते आसात मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते आसात. तो केन्ना ताका जाय त्या दाळा तो उपयोग करता. आमच्या कुशे प्रमाणे न्ही, ताच्या कुशे प्रमाणे तो विंचून काडली ह्या संवसारांत. ताणें विंचून काडलां जायते आसा. हांगा जायते नांद गी. आतां आज हांगा इतलेच आसचे गी. आनी थोडे तांच्या कामांत गरजेंत आनी कितें आसात आनी पडयतले. हांगा शुक्रार शनवार आसा वैमू. पूण ताणें विंचून काडलेले तो आपूण हाडटलो मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या बऱ्यापणा वरवीं न्ही, आमच्या करण्या वरवीं न्ही. आमच्यो करण्यो ताणें पळयले आमकां कांयच मेळटना. पूण ताची कृपा, ताची दया मोगाच्या भावा भयणीनो आज हांगा बसोंक शकलें हांव. कालच्या दिसा वैमू भावान उल्लेख केल्लो, पोर म्हाका ताप येतलो, जावना, कश्ट आसले, जाता गी ना गी, कितें गी. भावांक कांय सांगया पतीन सांगलें गी ताच्या. पूण नाका, पूण तसो पळय देवाची कृपा हाडलें गी ना. म्हजी गजाल तीच, म्हजी गजाल तीच. आतां तुमची गजाल कितें तुमी जाणात. कांयच तुमच्या हातान दवरी नाकात. कोणाच्या हातान सोडा?
जेजूच्या हातान सोडा सगळें तुका तो करून दाखयता. हो विश्वास तुका आसूंक जाय. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो. हे पयलें जाणा जाय जे हांवें आनी तुवें. तो म्हाका राखतलो, तो म्हाका ताची कृपा दितलो, सगळें तो करतलो म्हणलो विश्वास तुवें जेजूचेर दवरीत जाय. आनी तो विश्वास तूं दवरता आसतना सगळें तो करता. तुवें कांय खंत करची गरज ना. फाल्यां कितें जाय, परवां कितें जाय, आज आसा गी, फाल्यां ना गी, भितर कांय रान्नीन कांय आसा गी, मडकेन कांय आसा गी, सुकल्या म्हळ्यार बरणी सुकल्ली, तेल मागीर भरल्लें गी ना, मडकेन तांदूळ भरलो गी ना, ही आमच्या जिवितांत जावनच आसा. बँकांत एकावंटांत खाली जाल्यार दुसरे दिसा ऑटोमॅटीक कांय नाल्यार 500 रुपया पडटात. खंय तान पडटा, कोण घालता म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो. काही नाल्यार म्हजें दूद तूं 500 रुपया घालून सोडता. हांव मार्केटीक येताना हांव तुजें तूं पडटा. कशें कळटा काल कितें हांव कळ्ळें कोणाक कळटा सगळें. आमी ताच्या मोगांत आसतना आमकां कितें गरज आसा तो दिता गी ना. तुवें संवसाराच्या स्थापन आदी ताणें आमकां विंचलां गी ना, आमकां अशें सोडलां गी, आमच्या कुशाने मेळिल्ल्यां गी. ताची खुशी भुरगीं सरस्वराचे देणें कुशीचें दान ताचें पोण्या मोगाचें. हें आमी जाणा जाता. जर ह्या जेजूक आमी वळखता तर आमकां मागीर दुसरी खंत ना. तो कितें सांगता, वो कितें सांगता म्हणली खंत ना मोगाच्या भावा भयणीनो. एक दाखलो तुमकां दिता हांव. दाखलो तुजी गरज ना बघता म्हाका, पूण तरी पूण एक दाखलो दिता हांव तुमकां. कित्याक म्हळ्यार कोणें जेजूक स्विकार केला ताका कोणाची गरज पडची ना. कोण तशें समजिती नाकात, म्हळ्यार कोणाची गरज तशें म्हण न्ही. पूण जर तर जेजूक तुवें स्विकार केलाय जाल्यार आल्या तूं जेजूक वळखत जाय. तुवें जेजूक पळय सांगची गरज पडटा गी. हांवें जेजूक वळखलां, म्हज्या खालच्यान जेजूक दवरलां, जेजूचो मोग हांव जाणा जाला. जेजू शिवाय म्हाका आनी कांय ना. कित्याक पयलीं आमी आशिल्ले वय, पूण आतां जेजूक वळखलां. म्हज्या शिकवण्यात तुमी पळयलां गी आत्मीक रितीन जेजूक सोडून हांव खंयच्या मुखार हाडटा गी. तुमकां जेजूकच मुखार दवरून तुमी जेजूकच वळखत जाय. तुमची पिडा आसूं दी, तुमकां रीण आसूं दी, कितें आसूं दी, सोडून सोडा. जेजूक मुखार दवराय, सगळें जातलें म्हणून तुमकां सांगता वय म्हूण. पळया, आमी सैरीक करता आसता, सैरीक पळयता आसतना एकाच चेडवाड आमी पळयलेंच जाता गी ना न्ही. सैरीकेच्या पयलें आतां ना तें पयलेंचें म्हज्या काळाचें सांगचें हांवें. सैरीकेच्या मल्या आसता एकलोच आसता गी. सुमार एकल्याक खबर मेळ्ळें जाल्यार 7-8 जाण रेडी आसतात. तो एक हाडटा, वो एक हाडटा, तो एक हाडटा, वो एक हाडटा, सगळें आण पळोवन म्हण कडेक एक 60 जाता वय म्हूण. हां, आतां 60 जाता कितें करता, चेडवां चेडूं पळयतात. हां, तूं म्हाका हांव तुका म्हूण सगळें 60 जालें वय म्हूण. आतां जालें वय म्हूण. पूण पळय सैरीक हाडलें तर मागीर काय करतात, हाडचे बरें राव आनी एक बरें आसा, तिक्के राव आनी एक बरें आसा. सैरीक गट करनाका. थोड्याचे सैरीक गट कर जाल्या करारी जालां. मागीर हे एजंट कितें करतात, राव राव आतां आनी एक बरें आसा. कित्याक वता आका हांगा कितले मेळ्ळ्यात, 5000 मेळ्ळ्यात ह्या मनशाक जावन. आतां तो म्हणटा म्हाका बरें आसा, तुका 10,000 दिता. तर आकाश फिक्स जाला तें सोडूंक पळयता तो. अशें संवसारांत मनीस करता जाल्यार पळया, येसर हांव कित्याक दाखलो दिलो म्हळ्यार जेतना अशें तो वो म्हूण म्हाका दाखोवन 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 संवसारांत दाखोवन दाखोवन निमाणें हांवें जेजूच्या पांया तळे येवन जेजूक वळखलो वय म्हूण. आतां जेजूक वळखल्या मागीर आळे तो कितें सांगता पळय, तें म्हण म्हाका कोणी धाडटात आनी एकलो धाडटा. आळे तें पळय, तो पळयत आसतना म्हाका थंय जेजू दिसना. हांव सच सांगता, एका मनशाक थंय पळयताना म्हाका जेजू दिसचें बघप म्हाका आयला मात हांव जेजूक म्हणून वळखता, स्विकार करता. ना हांव करना. तो कोणी आसूं किंवां व्हडलो आसूं, हांव म्हाका तातूंत ना आत्मी संगतीन हांव कधीच कॉम्प्रोमायज ना. हांवें पयलें सांगलां, आतांय सांगता. कित्याक म्हळ्यार आतां एकलो म्हणटा ताका पळय ताची शिकवण पळय कितली बरी म्हणून. हांव ताची शिकवण बरी म्हूण तो शिकवण दिता जाल्यार एका देवान विंचला हरी एकले जेजूक मुखार दवर सांगता जाल्यार तें बऱ्यांतलें बरें उतर वय म्हूण. आतां तुमकां तुमी जाणात स्टॅनी जेजू वळखला म्हणली खात्री तुमकां आसा गी. त्या जेजूक वळखो म्हूण तुमी सांगची गरज आसा गी. म्हाका गरज आसा गी. कोणाक जेजू वळख ना तांकां तुमी धाडा. कोणा जेजू वळख ना तांकां धाडा, तांणी जेजू वळखत जाय. हांव कित्याक दाखलो दिलो म्हळ्यार म्हणजे एक पटीन जेजूक तूं वळखलाय, तूं निमाणो स्वास म्हणसर जेजू सोंस तूं. जेजूक सोड आनी कितेंच ना जिवितांत. संवसार आसा वय, संवसार आमकां बायल आसा, भुरगीं आसा, सगळें आसा. हें सगळें आसोंक आसा. हें म्हजें येवजन न्ही, हें देवाचें येवजन. एक बायल दिल्या म्हाका देवानच, ती भुरगीं दिल्या देवानच. पूण मोगाच्या भावा म्हणून वो मोगावर न्ही चड जेजूचो मोग करून जियोंक आमकां आसा. कित्याक जेजूचो हांवें तुवें मोग करी जाय. हांवें आनी तुवें जेजूचो मोग कित्याक करी जाय. कित्याक म्हळ्यार वो मोग तुका साश्टाच्या जिविताक व्हरून पावयता. आमकां हो संवसार क्षणीक तात्कालीक वय म्हूण. उदकांत आयिल्ल्या एका बुळबुळ्या बरी ह्या दाळा फुटता म्हणल्यार खबर ना.
बेलून कसो वाऱ्यांगान वताक सोडा वताक चड वदले की बुडटलो अशेंच आमचें जिवीत. पूण इतल्या जिविता भितर आमी जेजूक वळखूंक जाय, जेजूक स्विकार करूंक जाय, त्या सश्णाच्या जिविताक वचूंक जाय. देखून पळया कशें ताची कृपा आमकां मेळटा. पळया रोमन 11:5-6 वाच. रोमन घरान बरयलें पत्र वचवर 11:5 आनी 6. ह्या काळारी तशेंच देवान आपले दयेन विंचून काडलेले थोडे आसात, तांच्यो करण्यो पळोवन ताणें तांकां विंचून काडलेले न्हय, बगार आपले कुरपेन तांकां विंचून काडलेले. आपल्या कुरपेन तांकां विंचून काडलेले. जर तांच्या करण्यांक लागून विंचून काडलेले कुरपा देवाचे धर्मार्थ देणे म्हणूंक जाते ना. वळ्या मोगाच्या भावा पण जाते ना. म्हणजे आमच्या करण्या वरवीं न्ही, बगार ताच्या कुरप्या वरवीं. देखून हांगासर आमी बसोन आसा ताची कुरपा आनी कांय न्ही. आमच्या बोळणे आमचें सगळं कांयच न्ही, कांयच न्ही. आमी निल्ल कांयच ना मोगाच्या भावा आनी भयणी. देखून पळया जाणवाय सोबूक आवस्वर 3:9 आमी आयकुया. पळया जाणवाय सोबूक आवस्वर 3:9. ताचेर पातयेतेल्यांक हें सत समजतलें. ताचेर पातयेतेल्यांक मात्र हें सत कळ्ळी जाता. ह्या संवसारांत जियोंक तुका जाता ताचेर पातयेल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात, ती ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. कोणें विंचून काडलेल्यांक? जेजून विंचून काडलेल्यांक, बापान विंचून काडलेल्यांक ताची कृपा आसा, दया आसा. तुवें आमी भियेवची गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी जावं पुरो चिल्लार ल्हान ल्हान सुखी या कितें केलां जावं पुरो, हे सगळें तो ताच्या कुरपे वरवीं ताणें आमकां दोन नितळ केलां गी ना. पळया देखून कोण बरें सोदता, बऱ्यांतलें बरें कोण देव बरो वय मुजेजूय बरो, बाप पूत पळयतच मो देवूच तो बरो. देखून बरें आमी करता आसतना ताची कृपा आमकां चड आनी चड लाभता. म्हणण्यो पुस्तक आवस्वर 11:20-7. पळय म्हणण्यो पुस्तक आवस्वर 11:20-7 वाच. जो बरें तें सोदता ताका कृपा लाभता, जो वायटा फाटल्यान वेता ताका वायटच मेळटा. कोण वायटा फाटल्यान येता ताका वायटच जाता. काल आमी आयकलां वय मू सालमावर वायट आवडलें ताका पोतिणी ताका वायट आवडलें वय मू. कितल्यो चड पोतिणी जाल्यार तितलें चड वायट केलें देवातान तो पयस सरलो. पळया संवसाराचो मोग देवातान पयस करता. पण देवाची येवजण कितें आसा? दादल्यान 100 बरें न्ही, ताका सांगात ताका जाय तसली सांगाती ना कर प्रमाणे कर दिली की ना. आदां कितल्यो बायल्यो आशिल्ल्यो? ताका एकच बायल आशिल्ली जाल्यारूच तो पातका पडलो. पळया न्ही इतल्यो बायलो आसतना काल आमी त्या विशयान आयकलां. म्हणजे अर्थ कितें? तुवें आनी हांवें चड आनी चड देवाचो मोग करचो, सोम्याचो मोग करचो. देखून बरें करता आसतना परत वाच. जो बरें तें सोदता ताका कृपा लाभता, जो वायटा फाटल्यान वेता ताका वायटच मेळटा. पळया न्ही जाणवाय सोबूक आवस्वर 3:4 आनी 5 आमी आयकुया. पळया जाणवाय सोबूक आवस्वर 3:4 आनी 5 कश्ट सोसूंक मेळटात म्हूण तुमी निराश जायनाकात मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक ह्या कश्टा उपरांत एक आमर जिवीत आसा. उडास दवरा. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसतना म्हाका सभा जाणांनी सांगलें, हांवें आयकलां न्हय हांव इतल्या मोगांत जेजूच्या मोगांत आसा, हांव इतले मिसा घेता, इतल्यो रित्रे करता, हरये वस्ती करता, हें सगळें करता जाल्यार म्हाका एक कश्ट घाल्याक म्हूण पुरपुरतात ना. पुरपुरूंक ना. एक कश्ट तुज्या बऱ्याक म्हूण चिंता, संतोशान स्विकार करा. कोणें कांय करूंक जायना. तुजेर आयिल्ले कश्ट कोणेंय तुका बंद करूंक जायना. जे कश्ट तूं स्विकार कर आनी त्या कश्टान तुका मुक्ती मेळटली. वास मुखार. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी आमार जिविताचो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. आयकलें गी कश्ट असो मेळ्ळे वय. मुखार आमी आयकुया सांग पावलेच्या जिणेंत कितले कश्ट तो भोगता. कित्याक मुखार एक जिवीत आसा म्हणल्या खातीर त्या जिविता खातीर तो कश्ट आसता. संतोशान स्विकार करता. कित्याक म्हळ्यार जेजून कश्ट स्विकार केले ताका जिवीत मेळ्ळें. आज ह्या कश्टांत हांवें तुवें भागीदार जावंक आसा मोगाच्या. हे कश्ट आयले म्हण सोंड धांवल्यार आमकां तें जिवीत ना. संवसारांत तुका बरें मेळटलें हांव ना म्हणना. पूण ह्या जिवितांत तुवें रावच्या त्या कश्टांत म्हळ्यार म्हजो कुरीस घेवन म्हजो फाटलाव कर वय मू. कुरीस म्हळ्यार खंयचो रुखाचो कुरीस गी, लोंगडाचो कुरीस गी, भांगाराचो कुरीस तुमी सोडशी गी. खूड म्हळ्यार खूड केकर म्हण काही व्हरतल्यात पुरो. कितले कश्ट सोडचे ना. तो कुरीस न्ही, तुज्या जिणेंत आयिल्ले कश्ट कितें जावं दी.
थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशीर्वाद मेळटलो, मेळटलो. कित्याक देवान तांची परीक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें. मोगाच्या भावा भयणो, देवाक आमी योग्य म्हूण दिसून आयले. आमी कितें आसल्यार तो देवाक योग्य जाल्ल्यांक तो केदींच हात सोडिना. एक कश्टांत कसो ज्यो विश्वासी रावलो देवाक योग्य म्हूण लेखलें. आज तुज्या म्हज्या जिवितान कश्ट येताना कसलेय कश्ट येवन दी, कुडीचे येवन दीत, मतीचे येवन दीत, कसलेय कश्ट येवन दीत, निंदा आनी आयको मेळोन दी, कितेंय मेळोन दी, कितें आसों दी, कितें वचोन दी, आमी कोणाची? तर ह्या कश्टांत तूं विश्वास रावताय तर तूं योग्य म्हूण तो विसरून काडटलो. ನೀಚನು ನಾನಾದರೂ ನೀ ನನಗೆ ಬೇಕೆಂದರೆ ಪಾಪಿನ ಮನ ತಿರುಗಲು ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಯೇಸು. ನಾ ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು. ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು. ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜೋಗುಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು. ರಾರಾರೋ ಜೋ ಜೋ ರಾರೀರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲ್ಲೂ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದರು ಯೇಸು. ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲ್ಲೂ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟರು ನನ್ನೇಸು. ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟರು ನನ್ನೇಸು. ನಾ ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು. ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ओडोडी बरुवा नन्नेसु. म्हजो जेजू खंडीत तूं कश्टां आसतना आपयतना हांव आपयतना जेजू म्हाका लागीं धांवन येता. खंयच्याय निराशपणा कसले कश्ट कितेंय किंचाप कितेंय चूर ती येता. कांय ना मोगाच्या भावा, भिवची गरज ना मोगाच्या भावा भयणो, भिवची गरज ना. केन्नाच भियेनाका. कश्ट येवन दी, पिडा येवन दी, तूं एक सुरास आहे म्हणून भियेनाका. आर्थीक परिस्थिती तूं सोलवलाय म्हणून तूं भियेनाका. आज आमकां मनशांनी अशें घालून दवरलां मतींत. अर्थीक परिस्थिती मुखार हाडल्या. अर्थीक परिस्थिती मुखार हाडिनाकात. त्या सोम्या जेजूची महिमा ती कृपा पळोवन त्या कृपेन तुज्या मुखार येया. अशें जिवीत आमकां बरोवन येता मोगाच्या भाव. हे जिवीत काली सोम्या ते मात्र कोणी एकलो प्रिचर बरें हो भार थोड्यांचें आसा. आतां पोरूस हांवें आयकलें, ते एक हांवें आयकलें. कोणाय कितें दुखयनाकात, मोगान तांकां सांगा 8 मिनटांच्या वयर वचनाकात शर्मा दिवंक. ते हांवें आयकलां. हें बरो नियम आसा थंयसर. मिसांत शर्माव, हांगा शर्माव आमी दिना. हांव शर्माव दिवना. कितें म्हज्या जिविताचें घडीत कितें आसा. हांव कसो म्हज्या जेजू थंय बदललो, हांव कसल्या कश्टान आसुल्लो, म्हज्या जेजून म्हाका कशें ह्या कश्टांतलें पार केलें. आज म्हज्या कुडींत कश्ट आसा, दूख आसा जाल्यार ह्या दुखींत हांव कसो घट्ट निट्ट फिट्ट आसा म्हणलें म्हज्या जेजून म्हाका दाखोवन दिल्लें म्हणलें. तुमकां हांवें मुखार दवरचें त्या देवाच्या उतरां मुखांत. दुसरें म्हज्या लागीं कांय ना. म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडताना वा देंवताना वा धांवताना वा फोडताना खंडीत जेजू म्हजे सांगात आसा, तुमचे सांगात आसा. आमी काल कांतारां म्हणटा वय बारी बरें फोणू वो बरवस तुजे थंय आसूंक जाय. मनशांची जाणवाय तुमी पळयतात मोगाच्या भावा म्हणून. जायत्यांनी हांव काली आमी तो उल्लेख केला. कोणी म्हाका धाडटा जाल्यार तो ताचो मतलब कितें म्हळ्यार हांव जाणा, पूण हांव चिंता म्हाका कित्याक धाडटात म्हणून. पर पाद्राबान एक खंतार म्हाका धाडलें. म्हाका कित्याक म्हटल्यार म्हज्या जिणेक लागलें, काळजाक म्हाका लागलें तें खंतार.
हांव कितें खाल जाग लागता तें मात तुमच्या म्हाका लागता मात हांव कोणाक शो करच्या खातीर न्हय म्हज्या सोम्याक मान महिमा जावच्या खातीर. पूण ताका थाळो म्हाका एक जूर हांव पोर घाटाक गेल्लो त्या नाविनाक आपूण न्हू फाटी येताना ते खंतार आयकोवच्या खातीर काराक एक ते स्टँड हाडयल्ले आनी घालें ते खंतार घाटां जावन सुरू जालें. हांगा येता म्हणसरी 4 वरां आयकलें तितलेंच. आनी येताना हांव खंय कितल्या पयस म्हाका वचोंक कोणी आपल्याक वचोंक केन्ना हांव राडीत खंतार म्हज्या गाडयेन आसची सतां उसारचीं गितां दुसऱ्या म्हज्या गाडयेन कांयच ना. एक फावटी चालू केल्यार हांव कसो येता खंय वता खंयच्या टायमार वचून पावता म्हाका पुरासाणी भोगना पुरासाण भोगना आलसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्म कृपा दिता सेवा करताना. देखून ही सेवा करता आसतना कितें हांवें बरें करूंक जाय कोणाक कितें म्हाका कांयच पुरासाण म्हणली भोगना कांय ना. म्हाका पयलें गाडये बसूंक म्हळ्यार जावचें बरें आसलें. आतां हांव बायकार 100 पोर 200 किलोमिटर बायक नॉन स्टॉपा मेरान केला 200 किलोमिटर बायक डायरेक्ट गेला काली मोती इंत काना देवाचें उतर जेजूक महिमा इतलेंच आनी कांय ना. कित्याक त्या सुरू ड्रायव्हींग म्हाका येनातल्या वेळार फुल्ल लोडाची गाडी बिद्र्या कादरी पंपात हांव येल्लापूर म्हणून येलें जाल्यार म्हाका ड्रायव्हींग कुत्ता आसून येल्ली न्ही सोऱ्या पियेल्लो पूण जेजूक जेजू तूं म्हजो जेजू जेजू तूं आसाय जेजू आमच्या बापा नामान मरी म्हणून हांवें आमच्या बापा म्हळा जेजू तूं आसाय न्ही म्हणून मुळा आनी सोरो पियेला बटलेन बरोवन दवरलो घोटला जेजू तूं म्हज्या सांगात आसाय जेजू तूं म्हाका राखताय म्हणून सांगून गोत्तू नातल्याक गाडी येल्लापूर घाटी 4 वरां पाविल्ली हांव. ओ ही देवाची कृपानी आनी कितें आज हांगा उबे आसा सोम्या तुजी कृपानी आनी कितें मनशाचें बळ न्हय म्हजें बळ न्हय तुजी कृपा तुजी दया सोम्या तुज्या सेवे खातीर तुज्या माना खातीर कितें करूंक आसा ही सगळी कूट तुकाच आनी कोणाक न्ही. कितें तुका करूंक आसा तें कर सोम्या आनी तेन्ना तो पळया तुजें तें कसलें कार्य करता. तुमचें तें जायना म्हणलें कार्यां कितलीं जातलीं म्हाकाच्या भावा भयणीनो. तुमच्या कुडीन आसली पिळा कशी ती पयस धांवतली तुमचें निराशपण कशें वेतलें तुमचें तें कसली उर्बा वाडटली पळया जेजूक तुमी मुखार दवरता आसतना आनी कोणाकच मुखार हाडिनाकात. कोणी कितें सांगून दी कितें करून दित हांव संवसारांत खंय वेता जाल्यार म्हज्या जेजूचें उतर मात्र जेजूक सांगाता आनी मात्र म्हज्या काळजान जेजूचो मोग मात्र. सोम्या तूं ही प्रती तुवें केल्ली तुका महिमा दिवच्या खातीर हांवें केल्ली न्ही मनशांनी काली कायल्ले गुंडावन फोंड आहले भरले आतां व्हडले व्हडले फातर आहले खाण सोडल्यात तितलेंच दुसरें कांय करूं मनशां साध्य ना. देवाच्या काळा मेकना देवाच्या एका उतरान ही पृथ्वी जाल्या मोगाच्या भावा भयणो असली पदवी ताची जावन आसा. पळय 2 कोरिंथियान सांगपाक पळय कशें मुखार आमकां सांगता पळया अवश्य 4 वळ 8 ते 11 आमी आयकुया. 2 कोरिंथियन 4:8-11 हर एक तरान आमी कश्टांत तरी हर एका तरान आमी कश्टांत तरी आमी कंगाल जायना पळया सांपाल म्हणटा आमी कंगाल जायना वाट कळनासतना अंधकारांत सांपडता तरी वाट कळनासतना त्या दर्यांत अंधकारांत आमी सांपडल्या तरी निराशेन बुडाना आमी निराशेन बुडना आमी दगदणी भोगता तरी दगदणी आमकां मेळटा जाल्यार एक सुर सांडून गेल्ले तसले जावंक ना एक सुरे सांडून गेल्ले तसले आमी जावंक ना जायते फावटी आमी धरणीक शेवटता तरी जायते फावटी आमी धरणीक शेवटवल्या तरी मरना आमी मरना. पळया मोगाच्या भावा म्हणून कशें सांगता तो न्ही गी ताचे कश्ट आनी मुखार दवरले गे हे कश्ट कित्याक बसवता तूं 17वी ओळ वास हे कश्ट हांव कित्याक सोंसता आमार जिवीत म्हाका तूं दितलोय म्हणलो बरवसो म्हाका आसा सोम्या ते म्हणल्या खातीर हो सोंसता. पळया न्ही 17वी ओळ वास कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसलेच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. पळया हे कश्ट ही दगदणी ही लज ही अवमर्याद हे कांयच सर नातलेले मोगाच्या भावा भयणो कित्याक म्हळ्यार ही तूं सोंसताय जाल्यार त्या अनंत सासणाच्या जिणेक तूं वचून पावतलोय. तुका खंयचें जाय कश्ट जाय गी कश्ट तूं भोगताय दगदणी सोंसताय तर तुका अनंत जिवीत असो बरवसो आसा उडास दवरा. देखून केदाळे आमी म्हणचें वो बरवसो तुका आमकां निराश करिना वो साश्टाचो बरवसो जेजू मात्र आमकां दिता आनी कोणें दिवंक शकना. जे कितें संवसाराचे मनीस हाच्या पयलें गेल्यात तांणी जेजूक वळखले आनी मात्र वो संतोश आपणाव जाय ना तर तो संतोश तांकां ना. जर हांगासर तूं सोम्या संतोश भोगनाय तुका मेल्या उपरांत तो संतोश भोगचे अवकाश ना.
हे भाग ना हे कोणूच सुद्धा कळना संवसारात आंगा शिवाय आनी खंय सर कळनात कित्याक हांवें थोडे फाटी म्हाका ह्या खोशेन जेजूक मुखार दवरतना म्हाका आयकाय भोगता पूण एका शिकोणान जेजू मुखार दवरला उपरांत आनी एका शिकोणान अवकाशा बीन मुखार दवरून त्या शिकोण्या मोरये विशयी उलयता आनी दीस सान फ्रांसिसा मुखार दवरला ताच्या विशयी उलयता आनी फाटी लॉरेसाक दवरला ताच्या मुखांतर उलयता आज तूं आनी हांवें कोणा मुखांत उलयचें तुजे मदें देवा मदें मध्यस्थ कोण म्हजे मदें देवा मदें मध्यस्थ कोण तर त्या जेजूक परग करता जाल्यार मात्र पयले जेजूक मुखार मागीर झुजे आनी मोरी गी भायर येता ना अशें जाल्यार ना काट्टच खावंक आसोंदी पियोंक आसोंदी न्हेसोंक आसोंदी पांगरोंक आसोंदी रावंक पिडार आसोंदी जर असल्या परिस्थितीन मगाच्या भावा म्हणून तुवें स्विकार करी जाय जेजूक हे फूल सोम्या स्विकार करूं 9.5 वर्सां खंय धडबडोन म्हणल्या बरी मगाच्या भावा भयणो थंय हांगा भोंवन ना मेळोवना आतां हें सत म्हाका जेजून मेळ्ळा जाल्यार ह्या जेजूक आनी सोडूंक आसा गी कोणी कितें सांगतात कोणी कितें धाडटात म्हण आमी जेजू सोडूंक आसा गी कोणाक वचोंक आसा तें वेतात आमकां कांय ना पूण तुवें सत जाणा जाल्यार हें सत आनी एकल्याक जेजू अशें हाडटा जर तूं जेजू थंय खात्री तुका आसा आमकां कोणाची शिकोवण्याची गरज ना मगाच्या भावा भयणीनो ना काल सोम्याची शिकोवण जेजूचें उतर पवित्र पुस्तक मुखार आसा दीस इज बुक दीस इज स्पेस म्हणा न्ही फादराबान म्हणा गे ना सारकें सांगलें का इंग्लिशान काय थोडे म्हणटात तुजें सांगलें समज जावना तुजो आवाज इल्लो चड जालो खंय आवाज चड जाता कोणाक कितें करचें हांगा आवाज असो दिला कितें करचें देवकोन इल्लो फाटीन रावलो हांव कित्याक मरे मगाच्या भावा भयणो म्हजें चिंताप अशें आसा तुमी बेजार करिनाकात म्हजें चिंताप अशें आसा हांव मनशां मानूं खातीर न्ही ह्या वेळार उब्या रावल्या वेळार मगाच्या भावा भयणो काल सोम्याक मानवल्या पुरो तितलेंच हांवें हांगा मागचें सोम्या तुका मानवचें कित्याक आमी मनशांक मानवल्यार आमी हें जिवीत होगडयतले जर तूं देवाक मानवताय तर तूं मनशाकय मानवतलोय जर तूं मनशाक पयलें मानवंक सोदताय तूं देवाक मानवचो नाय काल आमी आयकलां वय मू काल आयल्यांक खबर आसा लोकांक तो मानवलो पूण देवाक मानवले सलमांव देखून आज भायर भितर ना जेजूस पळया कोरिंथीयांक बरोवन सान पावलो पयल्या पत्रांत सांगता वसवर 4:12 आनी 13 आयकुया 1 Corinthians chapter 4 12 13 कित्याक म्हळ्यार सान पावल कितें सांगता जाणान की सगळ्यांनी भायर उडयलो खंय राव जाला म्हणटा सान पावल आज तुका या म्हाका सोम्याक वळखतल्यांक जर कोणें कितें सांगता जाल्यार आमी संतोशान स्विकार तांकां फाटीं दिवं न्ही 1 Corinthians 4 12 13 आयकुया वावर कर्ण आमच्या हाताची बोटां जरयतांव आमचे वयर शिराप घालतल्यांक बरें मागोवन आशिर्वाद दितांव आमकां मेळटा ती दगदणी आमी कुशेन सोसून व्हरता आमकां मेळची दगदणी आमी कुशेन स्विकार करतात की तुमी करतात की तर तुमकां जिवीत आसा आतां कितें जालें कोणी काल सांगलां उसांबळ जातात जाल्यार ना गेले हांगा सान पावल सांगता कुशेन जर तर तुका कोणी कितें सलाह दिता ती कुशेन स्विकार कर म्हाका काल एका भावान सलाह दिली म्हाका संतोश जालो हांव सत्य सांगता संतोश जालो बाबा आवाज इल्लो उणो कर हांवें सांगलें बाबा मायक कसो आवाज चड जालो गोत्तू ना पूण म्हाका हांगा कळी जावना तिके फाटीं रावता म्हळें काल त्या भावाक हांवें जें मन दुखयलें गी सोम्याचें मन दुखोवना म्हाका भावा भयणो आमी कुशेन स्विकार करता जाल्यार जे आमची सूख कोणी तुमी सांगतात जाल्यार ती स्विकार करतना मगाच्या भावा भयण जिवीत तुका आनी म्हाका मेळटलें तुका शिकयता म्हूण राव कसो म्हण सगळें घालता तुवें कितलें सगळें घालून पळयल्यार म्हजो देवान म्हाका विंचला जाल्यार तूं संवसारांतल्या खंयच्या मनशान सगळें घालून जायना म्हाका भावा भयणीनो तुका या म्हाका कोणाय की देवान विंचला जाल्यार मनशान देवान जोडले मनीस केदींच मोडिना जावं सांगलां मू कित्याक थोडीं काजारी जिवितांत मोडटात कित्याक मोडटात देवान विंचूंक ना हें सत तांकां मागीर कळटा देवान विंचिनातलें आसा तें मोडटा जर देवान विंचलां खंयच्या परिस्थिती फाटीं येतात एक घोव आनी एक बायल वय मू जर तर तांचे कुटुंबांत फूट येता कित्याक येता ते देवान विंचलें न्ही सोबायाक जावं सोबाय आयले कोण जावं पुरो बरे गुले आसात जावं म्हणून जावंक पुरो बरे पयशे आसात अशें चिंतून तें उरना देखून म्हणचें हांवें कितें वाचलें आमची निंदा केल्ल्या वेळार आमी बळेपणी जाप दितांव आमी निजाकी आज पर्यान संवसाराचो कोयर आनी सक्टांनी भायर उडयलेलें मेळें जावंक पावल्यां भायर उडयलें मेळ्ळें म्हळ्यार भायर उडोवचें कितें मेळ्ळें कुडीचें भायर कितें उडयतात बोरें उडयतात की बोरें आमच्या रक्तांत येता वय मेळ्ळें कितें येता
भायर येता असल्या मेळ्यापणाक पावल सरी करता. आज आमी शिकोणदार म्हणटा, नेंगे प्रिचार म्हणटा, पास्टर म्हणटा, याजाक म्हणटा. कोणी कितें उलय एक दिला छट्ट कर आनी चार दिता. पाद्रा एका शिकोण सांगले वस्ती रितीन एका या जागा सांगले म्हाका सांगलें हांव पयलें चार दितो आसलो म्हणून. स्टेपाना कशें पात्र मारले न्ही गी, मारले मू पाटी मारले गी. मोगाच्या भावा आंगा आसा गोठ. सेवाक म्हणजे अशें जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. जावं पुरो एका काळात तांकां कळीत ना, पूण देवाची जाणवाय ताका कळीत करता. सांपाव लोक पुस्तक आसलो गी त्या वेळार ताका कशें कळीत जालें. आमी भायर उरलो कोयर म्हूण तितून मुसर तो ल्हान जाता. जेजू कितून मुसर ल्हान जालो न्ही गी, संपूर्ण तो खालतो जालो. पळया किर्तन 50 आनी 100 ओळू 13 वास. मरणांतलो म्हाका पळय ती दावीद कितें म्हणटा, मरणांतलो ताणें म्हाका राखलो. आज तुका म्हाका राखला ना मरणांतलो. वडो सकाळी हांगा एका भयणीन मागलें न्ही गी, अवघडांतलें म्हाका राखलें देवा. म्हज्या जिवितांत कितलीं अवघडां घडल्यांत, कसलीं पुरो अवघडां जाल्यांत. ह्या सगळ्यांतलें कोणें म्हाका राखलां, कोणें तुमकां राखलां. आवयच्या कुशव्यांत गेल्ल्या घडयेतावन त्या घडयेतावन पोटांत 9 म्हयने जावं पुरो 10 दीस चड या 10 दीस उणें तेल्याक धरनाकात. ह्या घडये मुसर ह्या घडयेतावन आमच्या मरणाच्या म्हणजे कुडीचे मोर निमाळे घडये कोण आमकां राखता वास. कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलोय. हांव आदलोन पडना जावच्याक, आदलोन पडना जावच्याक म्हजे पांय सांबाळले. म्हजे पांय तुवें सांबाळले. अशें जियेतेल्यांच्या उजवाडांत. पळय जियेतेल्यांचो उजवाड खंय आसा मोगाच्या भावा. हांगा संवसारांत जियेतेल्यांचो उजवाड गी, वो उजवाड जियोंचो उजवाड गी. उजवाड तो कोण? हांव उजवाड म्हळ्यार कोणें? जेजून त्या जियेतेल्यांच्या त्या जेजू आसले त्या उजवाडांत देवा समोर वेतलो. देवा समोर हांव वेतलो. कसो वेतलो? उबोन येतलो. पाकट लावीत न्ही आज टेक्निकल वय टॅक्नॉलॉजी आयल्या न्ही गी. कितें तरी फिट कर कुडीक कशें फ्लायट उरता अशें उडोवन वशेत गी. जाता गी जायना. हांगा तयार करी जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. हांगा सोम्याचें उतर आयकता आसतना, सोम्याची शिकवण आयकता आसतना, ताची कृपा ताची दया आमी ती स्विकार करता आसतना, खालतें जाता आसतना ती ताची कृपा दया मेळटा की ना. किर्तन 30 आनी 2 ओळ 10 श्याम 32:10 वास. पळय कशी ताची दयाळाय मेळटा पळय. खोट्या मनशाचे आटेवेटे अनेक, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक ताची दया माया वेडो घालता. ताची दया माया कितें करता? वेडो घालून. वेडो घालचें म्हळ्यार कितें? पळयलां गी मिनिस्टर येताना चारी कुशीनी कोणा सेक्युरिटी वय मू. आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर कितले बायल्यान पयस आसा की ना, कोणा भितर वता गी त्याच प्रमाणे परत वास. खोट्या मनशाचे आटेवेटे अनेक, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास. आटेवेटे जायते आसात आसूं दीत. जायते खोट्या मनशांक आटेवेटे आसात, पूण सर्वेस्पराचेर कोण विश्वास दवरता तांकां ताची दया माया वेडो घालता. ताची दया माया वेडो घालता. पळय मोगाच्या भावा म्हण देखून सर्वेस्पर एकलोच खरो देव म्हण तुवें हांवें वळख जाय वय मू. द्वितीय नियम 7 ओळ 9 तो एकलोच ताचे सारको दुसरो ना म्हणून तुवें आनी हांवें तें सत जाणा जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. पळय तर सर्वेस्पो तुजो देव खरोचो देव म्हणून वळखून घे. वळखा. तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत आपलो तीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळता. मोगाच्या भावा भयणो ही देवाची बसावणी पळया. जेजू देवाचो मोग पळया. निमाणो स्वास पर्यंत तुका बरेंपण. कित्याक तुवें थंयसर वचोंक आसा. देखून वळख जाय. जेन्ना आमी आमच्या पाताक वळखत आसतना वय सोम्या तुज्या मुखार हांव एक पातकी म्हणून वळखत आसतना आमी हे खोटो आसलो ह्या खोटो आमच्या हर एका ह्या संवसार जिणेंत आमी हांगा बायक आमकां हर एक मेळचें खोटेपणूच. आमच्या थंय येवचें कितें बायक वाऱ्यान कितें भरसान आसा. सगळें बरेंत आसा गी. आतां इतलो कोयर भायर घालतात वाटेर येतना वतेन पडला कोयर इतलो राती उडयतात. ताची घाण परत खंय आसता. त्या वाऱ्याक आमकां आमी नितळ म्हणून हरदें म्हणून गेल्यार जाता गी. लागता की ना. स्वासान भितर येता की ना. परत नितळ जायचे की नाका. ह्याच प्रमाणे म्हजें वळखा. किर्तन 30 आनी 2 ओळ 5 पळय. किर्तन श्याम 32:5. तेन्ना हांवें तुजे मुखार म्हजे पाताक वळखून घेतलें. म्हजो गुन्यांव हांवें लिपोवन दवरलो ना. हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो अपराध हांव वळखून घेतलो. अपराध हांवें वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजो गुन्यांव बक्षिलोय. तुवें
तुजो गुन्या बक्षिलो खंय वचून कुमसार जावन पाद्राबान बक्षिल्या म्हणटाना बक्षाना मोगाच्या भावा म्हणून तुवें वळखतना सर्वस्परा मुखार देखून आतां 9-7 आतां 8 वर्सां जालीं कुमसार हांव जावना 8 वर्सां कुमसार जावना म्हाका कुमसारची गरज ना कित्याक हांव वळखत आसतना सर्वस्पर देव म्हणजे जेजू म्हाका बक्षिता घेना आतां जालें आतां हेंच्या हप्त्यान आतां सुरू जाता खरेंच मू वय मू खरेंच मू तांकां कितले दीस 40 दीस तांणी खंतींत रुदान करूंक आमकां कांय आसा कितें आमच्या खातीर ताणें सगळें रुदान केलां कश्ट सोंसल्या परस आतां ताका खाली महिमान दिवंक मात्र आनी त्या परवांतान महिमान दिवचें बंद जातालें तांकां आमकां एक दीस बंद आहा गी एक घडी बंद आहा गी कित्याक फराक जेजूक स्विकार केल्ल्यांक सदांच हांव आदीं आसलो आतां आसा सदां काळ आसा वय मू हांव आरंभ आनी हांव अंत वय मू हांव पयलो आनी हांव निमाणो वय मू असल्या देवाक आमी वळखोवचे भाग ताची कृपा मोगाच्या भावा भयणू ना तर आमकां मेळचें ना आमी एका काळांत तातूंत आशिल्ल्यांगी ना आतां मात आमी सांगता तांकां विरोध जावंक पुरो पूण जालें जाल्यार तांकां विरोध जाल्यार देवा मुखार सोमा वयगी न्ही तो सदां काल आसा ताणें कश्ट सोंसल्यात ताचे कश्ट सोंसून तो जाला आमकां ताणें जिवीत दिलां आनी परतून तो कश्ट आमी तित्त खंतींत आतां निजायकी खरेंच मात ती कुर्साची वाट म्हणटा वय मू हांवें केल्या देखून सांगता पयलें कळीत नासलें कुर्साचें आमी कुतलें रडचें हो मरेच्या उस्क्यार जावन कशें दुख दोळ्यान दुकां बेश्टें अशें खर दोळ्यान दुकां काडिल्लीं आसात हांवें तें सत म्हळ्यार सगळ्यांक पळयचें न्ही गी रडा नाल्यार कुर्साची वाट करतना निमाणें कुर्सार खिळयतना ते खिळ्यांचें सांगतना हे जेजू अशें म्हणचें आसा आमी रडचेंच परिस्थिती आज आमकां रडोंक न्ही आज रडतल्या हांसोवंक जेजूची कृपा आमकां पावल्या आज आमकां रडोंक न्ही मोगाच्या भावा भयणू आमचें रडणें आमचें दूख ताणें पुसून काडलां आमकां आनीक कळीत जावना जाल्यार आमी आनीक नव्यान धरून बसल्यार आमकां मेळटा मागीर आमी रडचेच कुर्सामळी कशें रडचें आजुनूय तो लोक रडोनूच आसा कुर्सामळी कुरीस तो कुरीस नाल्यार दुसरो कुरीस व्हडलो कुरीस करून पळया आनी पळया सुरू जाता घरा कुरीस येवंक पळया रडची परिस्थिती पळया मरणाच्या घरा भाड्याक रडोवंक हाडटाले पळय मनशां तशें हांगा रडची परिस्थिती येता आमकां भाड्याक आसोवंक सोडा आनी आमकां आसोवंक दिल्यार आमी आसचेंच जाता कित्याक आसचें म्हळ्यार जेजू सामे आमी सदांच काळ संतोशान आसा मोगाच्या भावा भयणीनो पळया रोमन 2:7 बऱ्यो करून आदारतल्यांक रडोवंकूच करची रडची गरज ना संतोष बघा संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीतावन संदेश वो संदेश आयल्या उपरांत पुनर्जीवनपणाचो संदेश आमकां आयला तर आमी परत आमी रडोंक आसा गी ना वास तिरासनेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची मानाची आनी आमारपणाची वाट सोदतल्यांक तो सासणीक जिवीत दितलो वळ्या मोगाच्या भावा भयणो सासणीक जिवीत ताणें दिलां तें सासणाचें जिवीत दिलां म्हळ्यार आमी ह्या संवसाराच्या जिविता खातीर रडोंक आसा गी ना ताणें दिलां आमकां भरपूर देखून पळय तें जिवीत तू ही मेरा जीवन प्रभु तू है मेरा स्वर तू ही मेरा जीवन प्रभु तू ही मेरा स्वर तू है मेरा स्वर तू ही मेरी मंजिल प्रभु तू है मेरा मार्ग तू है मेरी मंजिल प्रभु तू है मेरा मार्ग तू है मेरा मार्ग तू ही मेरी ज्योति प्रभु तू है मेरा मसीहा तू ही मेरी ज्योति प्रभु तू है मेरा मसीहा तू है मेरा मसीहा तू ही मेरी शांति प्रभु तू है मेरा नाम तू ही मेरी शांति प्रभु तू है मेरा नाम तू है मेरा नाम
तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहो मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु, आनंद तुझ में प्रभु, आनंद तुझ में प्रभु. एक पटी जेजू ते तुका आनंद मेळ्ळ्या, एक पटी जेजू ते तुका शांती मेळ्ळ्या, एक पटी जेजू ते तुका कृपा निरंतर मेळ्ळ्या, ते जिबीत तुका मेळ्ळा, तुवें रडो कसा गी मगाच्या भावा भयणीनो. तुम्ही नंबर आवो कित्याक रडना, आमकां काळीज नांगी दोळे नांगी तुका येता ती ना, ती तुका न्ही. आ सोम्या खातीर रडचे न्ही आमी, ताणें आमच्या खातीर रडोवन आमकां ताणें जिवीत दिलां. आज ताका तुमी उंच उबारा, ताका मध्य एकल्याकच दवरा आनी त्या दाडा पळया तुमचें जिवीत. मगाच्या भावा भयणीनो असलें जिवीत तो दिता. देखून पळया कोरिंथकारांक बरोवन सांग पावल एक उतर सांगता पळया आवस्वर 13:57 अनुसार आमी आयकुया. 2 Corinthians chapter 13:7-13 वास. तुम्ही कांय वायट करिना जाल्यार पुरो म्हूण हांव देवा लागीं मागता. 13:7-13. तुम्ही कांय वायट करिना जाल्यार पुरो म्हूण हांव देवा लागीं मागता. हे वरवीं आमचें मार्गदर्शन मात्र सारकें म्हूण दाखोवचो म्हजो उद्देश न्हय. आमी अधिकाराक योग्य न्हय म्हणलें तीर्प जाल्यारय व्हड न्हय, पूण तुमी सदांच बरें करी जाय म्हणलोसो, सदांच बरें करी जाय म्हणलोसो म्हजो शेवट. हो शेवट. स्वता विरोध आमी कांय करूंक जायना. स्वता विरोध वेचे न्ही, स्वता विरोध आमकां कांय करूंक जायना. आमी करता तें सगळें स्वता खातीर मात्र. आमी अस्कत आनी तुमी बळादीक आसल्यार आमकां संतोषच जाय. बाबा बिणो हांवें हांगा उंच न्हय, तुमी उंच जाय. हांव हांगा बळवंत न्हय, तुमी बळवंत जाय म्हणलो उद्देश. पळया सांग पावलोसो कसलो मनोभाव पळया, इतलो जाणव्यान भरलेलो सांग पावलो कसो सांगता, हांवें ल्हान जायचे तुमी वयर वचय. ती वळ वास. आमी अस्कत आनी तुमी बळादीक आसल्यार जाय, तुमी बळवंत जाय. आज तुमकां वस्तू संदेश मगाच्या भावा भयणीनो, तुमी बळवंत जाय. कशें बळवंत जाय? जिम्मा वचून बळवंत जायनाकात. जिम्मा गेल्ले मागीर 2 दीस 1 म्हयनो जिम म्हण करूंक मेळना जाल्यार तांकां मागीर पळोवंक जायना. पळयल्या तुमी जिम्मा गेल्ले थोड्यांची बॉडी जाल्ली, मागीर तांकां जिम वचून येतले. त्या कोरोना टायमार पळयचें आसलें एक जिम्मा जाल्ली बॉडी कितें जालें आमी तुमकां कोत्ता मागीर खाडीत जाल्या ती मागीर येना. आमच्या आतां ते पुत्तूर आमच्या फ्लॅट आसा थंय पळयतालो. हांव हे दीस वचून पळयता म्हाका वळ हांवें ताका तशें हांगा नवीन खंय गेला सॉरी प्रवीण खंय गेला म्हण विचारलें. मुलो प्रवीण रित्र ते बरं इन्चार्ज मापणार ओडे बतीयर सोजेर नेटे ओल्पोल्लेर यान ते बरबले हे इरेक जाणी इंजिन हाडून म्हळें तुका काल जाला अशें हेची पाली बरी जाला असो आसलो बोडे रे अंदे धर्मक मिती तिक्क दिता म्हळ्यार आमच्या बिल्डिंगा वयर जिम्माचें पुरो सिस्टम आसलें. वो सदांच वचून जिम करून पयलें बरें बरी बॉडी आशिल्ली. हांगा रॉकी तुमी पळयलें रॉकी म्हणून आमचो भाव आसलो आतां येता रेत्रेक येता आज आयला गांव येना. हां अशें बारीक जावन इतलो स्पीड आसलो मागीर असो मोठो जालो. हे दीस जालें हांगा धर्मा मेळ्ळें म्हूण केलें. मागीर कोरोना टायमार पुरो बंद दवरलें गेलो पाली बरी जालो. मागीर अशें न्ही ह्या सोम्याच्या मोगांत अशें आनी मुखार वास. पूण तुमी संपूर्णतेक पावल्यार पुरो म्हूण म्हजें मागणें. तुमी संपूर्णतेक पाव जाय म्हणलें म्हजें मागणें. ह्याच खातीर हांव पयस आसतनाच हें सगळें बरोवंक अपेक्षिता. कित्याक हांव तुमचे सरशी आयलेल्या वेळार म्हजो अधिकार वापरून तुमकां कठीणायेन चलोवचो संदर्भ म्हाका मेळनाये म्हणून म्हजी आशा. असलो कठीणाय तुमकां चलोवंक संदर्भ मेळनाये म्हणलो म्हाका आशा. म्हळ्यार ताच्या पयलेंच तुमी बळवंत जाय. तुमी उर्बेन बरो जाय. तुमी रडोन आसचें पळोवंक म्हाका नाका. तुमी संतोशान उडकी मारचें उडकी मारून अशें आसचें. काल सांजेर हांव घरा येताना म्हजें नात अशें उडकी मारून हें म्हाका हें करता हांव पयलें समजूंक नाका. मागीर ती म्हळ्यार खंतर मागीर सुरू करता. आतां कितें करता म्हळ्यार अशें आमी पळयतालें गी हांव हांगा थंय बसून ती कंतार अशें तें पुरो पयसतान बरें करता. ताणें ताचें एक्शन करून सुरू केलां आतां म्हजें.
आणि एक जात काले जेजू मा दुसरे ताका वळखूच आमी दिवं ना जमसर आनी कितें दिवची ना जेजू म्हणटा पळयत बसा मुखार अशें धर रावतात अशें धर रावता आनी अशें करनासता आनी उडकी मारचें उडकाण मारचें दावेदान गुणावचें अशें गुणावंत आसता कितें पडटा मागीर गुणावून अशें बिजयता मागीर पाटी पडटा म्हळ्यार हांव आतां कितें सांगता एक पाटी जेजूक तूं वळखल्या मागीर तुका संतोशच हें म्हज्या जिवितांत घडीत घडलां देखून सांगचें एक पाटी तूं जेजू वळखलाय जेजू आनी कोणाक वळखता ना मागीर कितें जाता इल्लें तिशेनगी इल्लें शिनगी तें तिशेनगी जाता मागीर तो संतोश मेळना पूण जेजूकच तूं मुखार दवरल्यार काळजांत 100% दवरल्यार संतोश आसा की ना देखून असलें जिवीत आमकां मेळटा मुखार हो अधिकार सोम्यानच म्हाका दिला पळय सोम्यान म्हाका दिला कस्ट लावन घालूंक न्हय बागार तुमकां बांदून हाडूंक म्हूण तो म्हाका दिला बांदून हाडूंक न्ही कश्टान घालूंक देखून जेजूक वळखलें न्ही जेजूक सोडवेचें न्ही तुमकां तें बांदूंक म्हळ्यार जेजू थंय बांदूंक हो उद्देश ताचो मोगाच्या भावा म्हणून कित्याक एका काळार आमी थंय हांगा वचून आसले वय मू आज आमी जेजू थंय आयल्या ना ಕಾಡು ಮೇಡು ಅಲೆದು ನಿನ್ನ ಗೂಡು ಸೇರಿರುವೆ ಯಾರು ಜೊತೆಯೇ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರು ನೀನೇ ಜೊತೆ ಇರುವೆ ಸಾಕು ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಸನ್ನಿಧಿ ಬಾಳೆ ಬಂಗಾರ ನಿನ್ನ ಪಾದದಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಜೀವನ ಕತ್ತಲೆಯಾಯಾನ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿಯೇ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಗಾಯನ ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಿದೆ ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಮೇಲೆಯೇ ಬದುಕಿ ಬಾಳುವೆ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗಾಗಿಯೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಕ್ರೂರ ಮೃಗಗಳ ಗರ್ಜನೆ ಕೇಳಿ ತಲ್ಲಣಗೊಂಡಿರುವೆ ಕಾಡು ಪಕ್ಷಿಯ ಕರ್ಕಶ ಸ್ವರವ ನನ್ನ ನಿದ್ದೆಗೆಡಿಸಿದೆ ನನ್ನನ್ನು ಚೈತನ್ಯಗೊಳಿಸಿತು ನಿನ್ನ ಮಧುರ ಸ್ವರವು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಹರುಷವು ನೀಡಿತು ನಿನ್ನ ಮಧುರ ಮಾತುಗಳು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನಿನ್ನ ಬರಣವು ಬಹು ಸಮೀಪವಾಯಿತು ನಮ್ಮನ್ನು ಶುದ್ಧಿಗೊಳಿಸು ನಿನ್ನ ಶುದ್ಧ ಹಸ್ತದಲ್ಲಿ ಕಾದಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಿ ಬಾ ಬೇಗ ದೇವಾ ಬರುವೆನು ಜೊತೆಯಲಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया हालेलू म्हणजे असलें जिवीत आसलें जेजूच्या उतरा वरवीं हें जिवीत बदललें दूख आसलें खंत आसली पिडा आसली जेजूच्या उतरान सगळें पयस गेलें आज दूख ना आज संतोष कित्याक स्वीकार केला जेजूक मात्र ह्या जेजूक स्वीकार करतना आमकां कांयच खंत ना मोगाच्या भाव भयणो ताच्या कडेन मागचें गरज पड मागचीच गरज ना मागीर सगळें तो दिता भरपूर दिता म्हळ्यार किर्तन 9 वळवास श्याम 90:10 वास आमच्या जिवितांत कश्ट आसूं दीत सूख आसूं दी एक दीस मात्र हो संवसार आमी सोडून वेतले मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक येस तुका कळ्ळी जाल्यार तुका खंत मागीर ना वास आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां बोळ भलायकी आसल्यार 80 पूण चड करून सगळीं हाडटात कश्ट आनी दूख बेगीनच ती सरतात आनी आमी नांच जाता पण आमी एक दीस नांच जातले हांव तर आमी खंत करची गरज आज मनीस मरता म्हणून रडून आसा कितलो आस्पत्रेन पळया आदमी रडचें रुदान पळया कित्याक मरता म्हणून पूण हांगा नवीन आशिल्लो तिची पती नाशिल्ली ती रडनासली इतलो लोक मागीर थोड्या म्हणचे कित्याक तुमी रडतात तूं येता कोण ना वेता कोण ना म्हणून हांगा आमी ती रडनासली कित्याक आमकां रडोंक न्ही आमकां हांसोवंक संतोशान जियोंक ताणें आमकां फावो केला वय मू देखून आज स्विकार केल्ल्यांक जेजूक स्विकार केल्ल्यांक खंत ना खंतीन रावची गरज ना
सगळें तो पळयता मोगाच्या भावा भयणीनो. परत परत वास. आमच्या जिविताची अवधी आ. 70 वर्सां बोळ भलायकी असल्यार 80 80 पूण चड करून सगळीं हाडतात कश्ट आनी दूख. पळया सगळे कश्ट दूख वेगीनच ती सरतात आनी आमी नांस जाता. देखून नांच जाता. देखून आसा पळय ताका वळखा. कोण आसा जो हांव आसा ताका वळखा. जेजू आसा ताका वळखा. त्या दाळ आमकां खंत आसची ना, दूख आसचें ना. देखून कलोय वेळ येवन ती कितें निश्चित केल्लो वेळ म्हणटा न्ही की कोरिंथांकारां बरोवन सांव पावल अवस्वरे पहिल्या पत्रांत 1 कोरिंथियन चॅप्टर 7 29 to 31 सर्वास. कोरिंथांकारांक बरयल्लें पहिलें पत्र अवस्व 7 वळ 20 आनी 9 to 30 आनी 1. भावानो भावानो भयण्यानो हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. मोठो जायत आयलो. देखून देखून ह्या फुडा बायल असलेल्यांनी बायल नातलेले बरी जिये जय. रडतेल्यांनी रडतेल्यांनी रडानातलेले बरी. रडनातलेले बरी जिये जय. कुशाल करतेल्यांनी कुशाल करिनातलेले बरी. आनी विकते घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलेले बरी जिये जय. जिये जय. तशेंच ह्या संसाराच्या वस्तूचो उपयोग संसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतेल्यांनी ताचो उपयोग करिनातलेले बरी. हांगा पुरा 3 संगती आमी आयकल्यो वय मू. करतेल्यांनी करिनातले बरी. खाण घेतलेल्यांनी खाण घेनातले बरी. हसतेल्यांनी रडतेल्यांनी रडनातले बरी. म्हणजे खंयचेंच ना. मागीर निमाणे कित्याक कित्याक ह्या संसाराचे बायले स्वरूप स्वरूप नापयस जावन येता. कित्याक हें बायलें कितें आसा पळय हें उरना. आमी चिंताव न्ही आज आमकां सोबीत रावंड बार सोबीत तोंड आसा चिंताव आनी 25 वर्स वचून दीत आसल्यार उरता मागीर मिऱ्यो पडटात की ना. हें बायलें स्वरूप. पूण मोगाच्या भितरलें स्वरूप कितें आसा. संतोश मोग दयाळाय काकुळत जाणवाय हें सगळें भितरलो. हें केदीच उणें जायना. हें हांगा आसल्यार नातल्यार. देखून सरस्पर देव दाविदा थंय कितें पळयता भितरल्या सायन पळयता. बायलें पळयता की तुका आनी म्हाका जर बायलें रूप पळयल्यार आमकां हांगा आमी योग्य की एकल्या तशें एकलें अशें म्हूण आमी म्हणटा की न्ही. पूण हांगा आमी सगळीं सोम्या मुखार सगळीं एकच. हक्कणां की आपल्या सारक्याचें देवार आसलां वय मू. देवाचें सारकें आम्हा हर सर्वांक देवान दिलां मोगाच्या भावा भयण. देखून आमी जेजूक वळखल्ल्यांक आमकां आतां दुबावना. पूण वळखनातल्यांक आसा की ना आमी पळयता कितें सगळें पळयता सगळें पळयता वय मू. शिकपाक हांव धरलें खाम पळयता सांबाळ पळयता हायट पळयता वेट पळयता सगळें पळयता फिगर पळयता पुरा कितें सगळें पळोवंक ना पुरो पळोवन मागीर स्टार्ट करता वय मू. पूण देवान हर एकल्यांक आपल्या सारक्याचें सारकें आसलां. कांयच उणें करनासर आसलां. पोरस म्हाका एका आयको मेळ्ळें खंय गी म्हाका समजना न्ही. भुरगें जल्मताना अशें कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी इल्लें उण आसता हे हात पांय तशें अशें आसता. कित्याक तर देवान सांगलां न्ही की ताच्या सारकें जेजू तसो आसलो की देव तसो आसलो विचारता. हांवें सांगलें भयणी एक फावटी तुका वेळ मेळटाना एक फावटी येवन तूं वस्ती तर कर. ह्या हांगा मागण्याक ये. तेन्ना तुका देवाचें उतर कळटा. तेन्ना तुका समजता देव कुडींत न्ही तुज्या आत्म्यांत तो रावतलो म्हूण तुका कळटा. आमी कित्याक देवाची वळख ना जेजूची वळख ना जाल्यार मात अशें उलयता. पूण देवान आमकां हर एकल्यांक ताच्या सारकें सारकें म्हळ्यार कितें देवाचें सारकें कितें दिसचें बायलें दिसचें रूप गी न्हय. आत्मीक रूप. जर तर तूं एक फावटी आत्म्यान तूं जियोंक शिकताय तुका मागीर कुडीचें कांयच पडोवंक वचना. येता गी कितें घर सगळें आमकां मेळटा सोम्या मुखार कितें जाय तें सगळें तो दिता मोगाच्या भाव. देखून आमकां खंत पडची गरज ना. किर्तन 90:12 वास. किर्तन 9:12. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय. आमचे दीस आमकां मेजूंक शिकय. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. आमचे दीस मेजूंक शिकय तेन्ना आमकां आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. जाणवाय खंयसर आसा देवा थंय सगळी संपूर्ण ती जेजू थंय आसा वय म्हूण ती जाणवाय ताच्या उतरांत आसा. आनी तें उतर आमी आयकता आसतना पाळटा आसतना आनी देवाचो मोग म्हणजे जेजूचो मोग आमच्या काळजा आमी घेता आसतना ताचो मोग आमी करता आसतना मोगाच्या भावा भयणो ताची कृपा ताची दया आमकां सदांकाळ आसतली. बेबिरान जियोंक आमकां तो फावो करतलो. हेंच बाग आम्हा सर्वांक देव फावो मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.